सावड्डे मतदारसंघ, सांगे मतदारसंघ, कुडचरी मतदारसंघ ह्याही जनतेक सॅल्यूट करता आणि गोयचे सगळे सोशल एक्टिविस्ट तांकांय हांव सॅल्यूट करता. आयज 25 दीस कंप्लीट जाता आणि 26वा दीस लागता. मिराबाग गांवच्या ह्या आंदोलनाक ह्या बंधाऱ्यान फुडें जो दुष्परिणाम जो 3 मतदारसंघाक येतलो तेजे खातीर मिराबाग गांवचे जनता हे आंदोलन आयज मडगांवां डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गार्डनाक आयिल्ले आसा. आनी आतां संकेतान सांगलां सरकार बेगींतल्या बेगीन जे मागणी आसा जो डिमांड आसा मिराबाग गांवच्या हो डिमांड पूर्ण करना जाल्यार हें आंदोलन आझाद मैदानाचेर पावतले आनी फुडें सुद्दां हे असेंब्लीक सुद्दां पावपाक फाटीं फुडें सरचे ना. गांवचे लोक गांव वाचोवपाक फुडें सरलेले आसा आनी तुवें म्हटलें तशें 2017 ते 2022 म्हळ्यार आमदार म्हूण आशिल्लो आनी 2022 हो विशय म्हाजे कडेन आयिल्लो. स्थानीक जे लोकप्रतिनिधी म्हणटा त्या टायमा वयले पंचायत लेवल आनी WRD सुद्दां म्हाजे कडेन आयिल्ले. हांवें तांकां एक जागो दिल्लो दाबाळ पंचायत एरियेंतलो अहिल्याबाईचें मायनींग पीट आसा. ह्या पिटाक खूब उदक आसा. हें उदक तुमी म्हैसाळ व्हरा म्हणून तांकां हांवें प्रपोजल दिल्लें. त्या प्रमाणे मायनींग पीट अहिल्याबाई सरदेसाय हांगा सर्वे जाल्ली WRD डिपार्टमेंटाचे अधिकारी येवन आनी त्या प्रमाणे त्यांनी तें उदक जें आसा थंय तांकां 30 MLDचो जो प्रोजेक्ट आसा उदकाचो तो थंय प्रपोज तेंच्यांनी केल्लो आनी तेंच्यांनी त्या प्रमाणे सर्वेय केल्ली. म्हैसाळीक उदक व्हरपाचें त्याच प्रमाणे त्या वाठाराचे जे शेतकार भाव आसा बांडोळ, किल्लापाल, दाबाळ हेंकांय एग्रीकल्चर पर्पजाक उदक सोडपाचें WRD. पूण तांकां कोण मेळ्ळो कितें मेळ्ळें खंयचो इंडस्ट्री वालो मेळ्ळो हें मिराबाग गांवच्या जनतेक खबर आसा. कोणी फायनान्स केला आयज ते म्हणटा पंचायत आमी NOC दिली, ग्रामसभा जातरे आमी रिवोक केली. आयज हो नाबार्ड सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणटा. अरे हे डबल इंजीन सरकार आसा फक्त तोंडांनी सांगपाक आनी आतां ट्रिपल इंजीन जाला ZP इलेक्शनाक. तरी सुद्दां मिराबाग गांवच्यो मागणी आसा हे पूर्ण करूंक जायना. मिराबाग गांवचे लोक आपले स्वता खातीर हे मागणी करना. हे जे पावसाक हेचो दुश्परिणाम जातलो हो दुश्परिणाम राखपा खातीर ह्यो सरकारा कडेन मागणी करता. सरकारान ह्यो मागण्यो मान्य करच्यो. आयज असेंब्ली सेशन स्टार्ट जाता. हे असेंब्ली सेशनाक हे डिस्कशनाक हाडून जे मिराबाग गांवच्या लोकांनी डिमांड केल्लो आसा हो बंधारो कॅन्सल करचो आनी लिगली बरोवन दिवचे हे सरकारान मान्य करपा खातीर आमी हांगसर जमिल्ले आसा. आतां प्रायवेट इंडस्ट्रीवाले हितून इनवॉल्व जाल्या, दिल्लीवाले हितून इनवॉल्व जाल्या आनी हे प्रकरण वाडलेलें आसा. हितूर बळिका बकरा आमचे मिराबाग गांवचे लोक जाता हे सगळ्यांक खबर आसा. तेजे खातीर हे सरकार जागे आसून सुद्दां न्हिदलेल्याचे सवंग करता. जो सवंग करता ताका उठोवपाक कठीण, जो न्हिदला ताका उठोवपाक बरें. अशी परिस्थिती सद्या गोंय चलता. इलेक्शन लागीं आयिल्लें आसा. सरकारान विचार करचो आनी मिराबाग गांवच्या लोकांक न्याय दिवचो. आमदार एकदाय मेळपाक येवना. आमदार मेन काणकोण आमदार हो म्हणटा तो सत्यनाशी मनीस. हो सावड्डे मतदारसंघाक आतां जी आंदोलनां आतां मोले सुद्दां आंदोलन लोकांनी 2 वर्सां जालीं. लोक सरकारी अधिकाऱ्या कडेन वचोन जो थंय एक कोणी प्रोजेक्ट घातला थंय वेस्ट हाडून थंय सेग्रिगेट करून तेजी बसून सारजार करता. लोकांच्या वस्ती भितर हो प्लांट घातलेलो आसा. हे सुद्दां विशय सोडपाक जायना. अशे जायते विशय आसा. दुधसागर वॉटरफॉलाचो, जीपोल्यांचो विशय आसा.
हे विशय सोडपा खातीर तो एकदम फेल जाल्लो आसा. त्यांनी 27 येवचे पयलीं राजनामे घेवन घर वचचें, नाल्यार हो मिराबागचो विशय आसा तो सोडचो. संकेत हो एज्युटेशन तुमगेले मागणी मान्य जायना तो पर्यंत हे तुमगेले ऑफकोर्स आमचे एज्युकेशन चालू उरले. आयज आमी जे इतले दीस 25 दीस बसल्या त्या फाटी सरपाक बसोना. आमी 25 दीस बसल्या, आमचे जे जुवारीचे अस्तित्व आसा ते राखपाक बसल्या, आमचे जे गांव आसा तेंचे अस्तित्व राखपाक बसल्या, आमची जी देवळां आसा तेंचे अस्तित्व राखपाक बसल्या, आनी आमचे हे सुंदर अशें जे गोंय आसा ते सांबाळपाक बसल्या. आनी आमी जे एकदां मुखार सरले हे कशेंच फाटी सरपाना. कोणी यो सरकारान आमचेर फार सुद्दां मारलो न्हू, आमी फार घेवपाक तयार आसा, पूण आमी फाटी म्हणटा ते सरपाना. जय वंदे जस्टिस. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. आतां एक आमकां पयलीं आमी तो स्टडी केली, तेजे वयल्यान आमकां एक हें जाल्लें की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो इंडस्ट्रियल पर्पजाक. सो तेजे आमी जे MPL एक ती चलता जे बोरये तिजे वॉटर कन्जम्पशन घेतले. आयज हो जो विशय आसा न्हू, हो जे पंचवाडी शिरोडेचे जे लोक आसा तांकांय कळपाक गरज आसा. कारण आमी जेन्ना स्टडी केली तेन्ना कळ्ळें की जे गव्हर्मेंट जो तेंचो प्रपोजल आसा बंधाऱ्या खातीर की 2023 म्हणटा ते मैसाळ डॅम हो ड्राय जालो आनी शिरवडे आनी पंचवाडीच्या लोकांक खंय उदक कमी जालें. सो आमी 2023च्यान मुखाल्ली स्टडी केली जाल्यार आमकां कळ्ळें 2023 ते MPL फॅक्टरी स्टार्ट जाली आनी तेंचो वॉटर कन्जम्पशन आमी जर घेतलो जाल्यार तेंचो वॉटर कन्जम्पशन 2 MLD पर डे. आनी जो शिरोडा आनी पंचवाडीचे जे लोक आसा तेंचोय वॉटर कन्जम्पशन 2 MLD पर डे रिक्वायरमेंट. सो 2023च्यान जे 2 MLD ह्या जे शिरोड्या आनी पंचवाडीचे जे लोकांक उदक मेळटालें ते खंय तरी डायवर्ट हेणी MPLाक केलें. हो आमचे कडेन RTI डॉक्युमेंट आसा. सो लोकांचे तुमी लोकांक ताणयले आनी हे इंडस्ट्रीक दिले. आतां आमकां दुसरें कळटा की जी मैसाळ डॅमाच्या सकयल अंबानीची एक फॅक्टरी येवपाची आसा सॉफ्ट ड्रिंकाची कॅम्पा कोला म्हणून ही अंबानीची फॅक्टरी येता मैसाळ. ही आजून पर्यंत ते लोकांक विश्वासान घेतलेलें ना. थंयचे कोणाक सांगलेलें ना. हेणी 1,30,000 स्क्वेअर मिटर सुमार अरावंड जागोय क्लियर केल्लो आसा ही फॅक्टरी बांदपाक. सो हे जे सगळो हो प्रोजेक्ट आसा हो खंय तरी हे अंबानीक लिंक आसा. आयज तुमी सगळे जाणा हे सरकार चलता हे अंबानीचे वयल्यान. हो सरकार अंबानी चलयता आनी हांगाय हेणी आतां सावड्ड्या आमच्या बारीकशा वाठारांनी अंबानी काडून आमचे गांव काबार करपाचे तेणी षडयंत्र केल्लें आसा. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. We want justice. We want justice. We want justice. आमचे गांव, आमचे गांव, आमची देवळां, आमची देवळां, आमची भाटां, आमचे गोंय, आमचे गोंय. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. We want justice. We want justice. सोडची ना रे, सोडची ना, सोडची ना रे, सोडची ना.